पळयता मागीर सांगता ते 2 दिसांनी इलेक्शनाक 2 दीस दितो पूण ते बी सांगपा पडटा आनी जाली बरोबर दुसरे दिसा सकाळ फुडें म्हाका आमची कट कर म्हणटा आमची शाळा बरी अशी चलची आनी आमकां लायट जाय उदक जाय अशी बरी आमची अशी सगळी आमची बाई आनी आमची सगळी बरी वेवस्थीत अशी चलची शाळा आमची आनी आमची भुरगीं बीन वेवस्थीत अशी येवची भुरगीं कित्याक लागून येना भुरगीं अशें लायटी लागून लायट बीन कांय ना आनी मागीर उदकाचो प्रॉब्लेम जाता तांकां ताका लागून ती भुरगीं मातशी येवपाक करना आनी उदक खंयच्यान दिता उदक ते हांगसरल्यान येता न्हू चौगले ती टँकर घालता न्हू ते उदक येवपाक मातशें तांकां मातशें पयस पडटा न्हू भुरग्यां बीन मातशें तांचो प्रॉब्लेम जाता सो तूं सरकारा कडेन कितें मागणी करता हांव म्हणल्यार अशें आमची शाळा बरी अशी चलची आनी आमकां भुरगीं बाई जावं सगळी आमची सगळी अशी बरी चलची आमची शाळा बरी उदक बिदक सगळी येवची आनी लायट बीन आमची अशी बरी हें जावची म्हूण हांव इतलेंच हें करता 1963 शाळा पयलीं हांगा मिडल पर्यंत स्कॉल चलतालें आतां कांय वर्सांनी शाळेन उदक ना लायट ना ताका लागून पेरंट्साक आमी कितें म्हणटा तुमी शाळेक भुरगीं घाला लागीं पडटा न्हू पेरंट्स म्हणटा कितें बाबा आमी शाळेंत कसली शाळेंत सुविधा कांय ना एक तर लायट ना एक तर उदक ना टॉयलेटी भुरग्याक जाय जाल्यार उदक ना ताका लागून पेरंट्स कोण घालपाक पळयना आनी ही येता ती भुरगीं म्हणटा आमी येयना आमकां गरमी जाता आमच्यान ती गरमी सोंसपाक जायना काळोख पडटा शाळेन ताका लागून आमी वचना आमी तांकां प्रेशरायज करून आनी थोडी 2 वर्सां करून करून तांकां आमी आमची भुरग्यांचेर आतां 4 भुरगीं दवरून शाळा चलयताय पळय तेजेर आतां कितें करपाचें गव्हर्मेंट कितें करता आनी कांय खबर ना लायटय दिना मागीर भुरगीं येयना जाल्यार आमी कितें करपाचें पेरंट्स म्हणून कितें करतले भुरगीं वचना म्हणटा जाल्यार आमी कांय करूं शकना न्ही तेजेर आनी कितें करपाक लायट आतां कितलीं वर्सां जालीं लायटच ना कमीच कमी 20-25 वर्सां तरी 10-15 वर्सां तरी जालीं लायटच ना म्हागे भुरगो आमच्यान शिकून आतां 10वीक पावला तो पर्यंत हांगा पयलीं भुरग्याक घातले पळय तेन्नाच्यान सुद्दां लायटच ना मिटर ऑलरेडी आसा पूण ताका कनेक्शन ना सोलर आसा खरें पूण तो 2 दीस चलल्यार 4 दीस चलना तेजेर पेरंट्स येवपाक पळयना भुरगीं धाडपाक पळयना पेरंट्स सो सरकाराक कितें सांगपाक सोदता सरकाराक आमकां लायट दिवचें आनी उदक दिवचें आनी शाळा सुरक्षीत चलोवपाची मागीर पेरंट्सांकूय कळटलें न्ही बाबा खरेंच ही लायट दिल्यार शाळा चलता चलोवपाक जाय आमची भुरगीं काडून सावड्डी घालचे पेक्षा लागीं घालतले अशें म्हूण कळपाक जाय न्ही